बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित या सकंचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 20 आणि 3 तारीख पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो सोनवार. आमचो नियाळ आयच्या वांजलाचेर आम्ही मुखारून वरया. पास्काचो काळ आखेर जावन आयलो आनी हांगासर ह्या फाटल्या दिसांनी आमी जुवांचो वांजेल नियाळ करनासल्यान तोय आखेर जावन आयलो. आयकूया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आणि 1 वोळ 20 तावन 25 पर्यंत. त्यावेळी पेद्रून गुवोन पळयतना ताका जेजूच्या मोगासो तो अन्यक्षीस फाटल्यान येतालो तो दिसलो. हाणें ते संजेच्या जेवणार जेजूच्या हृदयाक तेंकून सोम्या तुका गातान पराधीन करतलो तो कोण म्हणून विचारले. हाका पळयोन पेद्रून जेजू लागीं विचारले, सोम्या हाका कितें राखून आसा? जेजून ताका म्हळें, हांव येसर ताणें वांसजे म्हूण म्हजी कुशी जाल्यार तुका कितें जालें? तूं म्हज्या फाटल्यान ये. अशें तो शीस मोरचो ना म्हणून जेजून म्हणलें न्ही. बगार हांव येसर ताणें वांसजे म्हूण म्हजी कुशी जाल्यार तुका कितें जालें म्हूण ताणें म्हणलें. ह्या सर्व संगती विशयंत तो शीसच साक्ष. ताणेंच ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात. ताची साक्ष खरी म्हूण आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात. त्यो सकड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटी तीं पुस्तकां आटापोवंक संवसारच पावसना म्हूण म्हाका दिसता. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल जो आत्तां आमी आयकलो तुमकां येदोळचो सांगलेले प्रमाणे जुवांच्या वांजेलांतली अकरेची उतरां. आज पास्काचो काळ सोंपोवन येता. फाल्यां पेंतेकोस्तू आनी त्या मुखांतर पास्काचो काळ सोंपता. आनी ह्या पास्काच्या काळार प्रत्येक जावन ह्या 50 दिसांनी आमी वांजेलांत जुवांच्या वांजेलाचेर नियाळ करनासल्यान आनी पयल्या वाचपांत धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकाचेर नियाळ करनासल्यान सो हो पास्काचो काळ सोंपतना हांगा जुवांचो वांजेली सोंपता. त्या देखून आज आमकां नियाळाक ती निमाणी उतरां दिल्लीं आसात. आतां जेजू आनी पेद्रू मदें जावचें ते एक बारी पर्सनल रिफ्लेक्शन वा एक लागशिलो एक संवाद वा उतरां भासाभास हांगासर आमच्या नियाळाक दिल्यात. कालच्या वांजेलांत आमकां कळीत आसा जेजून पेद्रूक म्हज्या शिसांक म्हज्या शेळयांक सरय म्हणून आदेश दिल्लो आसा, फीड माय शीप. आतां आज पेद्रू देवाक कशें महिमा हाडटलो प्रत्येक जावन ताच्या मार्तीरपणा मुखांतर हो विशय हांगा पेद्रूक तशेंच आमकांय उक्तें करता. आतां तितल्या वेळार त्या शिसा विशयंत कितें म्हूण पेद्रू जुवां विशयंत इसारता. आतां हो जुवांव जेजूक मोगासो तशेंच ताच्या हृदयाक तकली लावन बसुल्लो प्रत्येक जावन ताच्या निमाण्या जेवणा वेळार. सोम्या हाका कितें राखून आसा म्हणून पेद्रू विचारता. लॉर्ड, वॉट अबाउट दीस मॅन? आतां जेजू म्हणटा, ताका कितें जालें म्हूण तुवें कित्याक विचारचें? तूं म्हजो पाटलाव कर. वॉट इज दॅट टू यू? तूं कितें ताचे विशयेन तकलीवन करताय? तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणून जेजू पेद्रूक जाप दिता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हो विशय आनीकय इल्लो गुंडायेन आमी समजूंक प्रयत्न करया.
आता पेद्रुकू खंयच्या रितीन तो महिमा हाडतलो म्हणून जेजून उगडापें केलें. आता ह्या वेळार जुवांव विशयंत वा जुवांवकू कसलें मरण आसा, तो कशें बापाक महिमा हाडतलो हे पेद्रुकू समजूंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, पेद्रुकू जुवांवचें मरण कशें जावचें आसा वा ताका कितें राखोन आसा म्हणून ताका समजूंक जाय. आता ह्या पेद्रूचे गूण कितें म्हणून आमकां कळीत आसा, ताचो स्वभाव कितें म्हणून आमकां कळीत आसा न्ही गे. पळय, आमचेच विशयीन आमी समजूंचे जाल्यार जायते फावटी आमकां आसचीं बेसांवां, आमचें आपोवणें, आमचे कश्ट आमी हेरां सांगता कंपेर करता. हांगा जेजू पेद्रुकू रिडिरेक्ट करता, ताचे चिंता आपूं सारकें करता. ताचे विशयीन तूं कित्याक चिंता करताय, तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणून जेजू पेद्रूक सांगता. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या आत्मीक जिवितांत व्हडलें एक डेंजर म्हळ्यार हेंच कंपेर करचें, तुलन करचें. आमची मिनिस्ट्री, आमचें काम, आमची कुटुंबां, आमचीं तालंतां, आमचें जैत आनी आमचें आत्मीक जिवीत आनी अशें कंपेर करचे मुखांतर कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर मोसोरूप जाता, अभद्रता, इनसिक्युरिटी येता, हांकार येता, डिस्करेजमेंट जाता आनी रिसेंटमेंट, राग येता. पेद्रू जेजू उडासा काडटा वा पेद्रूक जेजू उडासा काडटा. तुजें काम आनी एकल्याचें मिसांव कंट्रोल करचें न्ही. तुजें काम कितें, तुजी जबाबदारी कितें, तुवें तुज्या आपोवण्याक प्रामाणीक रावचें. तूं दुसऱ्या विशयांत चिंतूंक वचनाका, बदलाक तूं तुजें काम कर. पेद्रूक माटचेरपणाची वाट राखून आसा जावंक पुरो, पूण जुवांवक वाट वेगळीच. ताका लांब काळ जिवंक आसलें आनी ताणें बरोवचे मुखांतर जेजूक साक्ष दिवंक आसलें. वेगवेगळे मिसांव पूण सोमी एकच. भोवन आनी भयणीनो, देव हर एका शिसाक एकाच रितीन आपयना, एकाच कामाक आपयना. थोड्यांक तो याजकी बेसाक आपयता, थोड्यांक तो कुटुंबा जिविताक आपयता, थोड्यांक तो धार्मीक जिविताक आपयता, थोड्यांक गुप्ती सेवेक आपयता आनी थोड्यांक पब्लीक साक्ष दिवंक आपयता, थोड्यांक कश्टाच्या जिविताक आपयता, थोड्यांक मुखेलपण घेवंक आनी थोड्यांक मौनपणाच्या जिविताक. भोवन आनी भयणीनो, ताची वाट कित्याक तशें, ताका कित्याक तशें आपयलां हें गरजेचें न्ही. बदलाक हांव प्रामाणीकपणान आनी विश्वासीपणान जेजूचो पाटलाव करते आसा गे, हे सवाल आमी हर एकल्यानी विचारचे आनी ताका जाप सोदून काडचे. भोवन आनी भयणीनो, मुखारून वांजेल म्हणटा ह्या सर्व संगती विशयंत तो शिसच साक्ष ताणेंच ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात. ताची साक्ष खरी म्हणून आमी जाणाव. पळया, जे कितें जुवांवन बरयलेलो वांजेल आसा तो एक काणी न्ही, एक दंतकथे न्ही, एक मिथॉलॉजी न्ही, एक फिक्शन न्ही, बदलाक ती एक साक्ष, इट्स ए टेस्टिमनी. जुवांव कोण? जुवांव जेजू सांगता चललो, जेजूचो ताळो आयकल्लो, त्याच्या हृदयाक आपली तकली लावन बसुल्लो, त्याच्या कुर्साच्या मुळान आसुल्लो आनी ताच्या जिवंतपणाक साक्ष जाल्लो. त्या देखून मगळ भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार ते थोडे आयडिया न्ही. आमच्या मालगड्यातावन आमी घेतिल्ले थोडे आयडिया न्ही. बदलाक क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार ते एक जिवंत साक्ष, जिवंत साक्ष. जुवांव आपणाच्या पयल्या पत्रांत सांगता, वॉट वी हॅव हर्ड, वॉट वी हॅव सीन विथ आवर आयज वी प्रोक्लेम टू यू. जे कितें आमी आयकलां, जे कितें आमच्या कुद्दू दोळ्यांनी आमी पळयलां, तें आमी तुमकां परगट करते आसांव.
भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या संवसाराक आमी एक दिश्ट मारली जाल्यार आयच्या संवसाराक ऑथेंटीक साक्ष जायचे, ऑथेंटीक विटनेसेस. वय धर्मा विशयंत उलयतले न्ही, धर्मा विशय शर्माव सांगतले न्ही, बदलाक जे कोण आपणाच्या जिविता मुखांतर क्रिस्ताक प्रगट करतात, क्रिस्ताक उक्तें करतात, तसल्यांची गरज आसा. तर कसली टेस्टिमनी गरज आसा आज? पवित्रपणाची, सांतीपणाची, भोगसण्याची, माया मोगाच्या जिविताची आनी कश्टांती प्रामाणीक रावच्या जिविताची. लोक तत्वा विशयंत, शिकवणे विशयंत, डॉक्ट्रिना विशयंत आर्ग्यू करूंक पुरो, पूण जे कोणाचें जिवीत बदलल्लें आसा पळय, जे कोणाचें जिवीत रुपांतर जाल्लें आसा पळय, तांचे विशयंत तांकां कांय सांगूंक जायना. हांव फाटल्या दिसांनी इंस्टाग्रामार, युट्यूबार जायते व्हिडिओ घालतलो, प्रत्येक जावन आमच्या कॅथोलीक शिकवणेक लागून. आनी तेन्ना एक दोग मनीस ते क्रिस्तांवूच पूण आतां दुसऱ्या पंगडाक सरवल्यात ते. सो हांवें घाल्ल्या हर एका पोस्टाक तांचे एक ना एक कमेंट आसतलें, एक ना एक कमेंट कॅथोलीक इगर्जमातेची शिकवण खंडन करून तांचे कमेंट आसतले. पूण हांव त्याच वेळार बाळूक जेजू तावन जोडलेल्या बेसांवा विशयी ती व्हिडिओ घालताले. त्या वेळा त्या व्हिडिओक एक्की तांचे कमेंट घालनातले ते. कितें म्हळ्यार थंयसर एक मनीस, एक दादलो, एक वास्त्री, एक तरणाटो आपणाच्या जिवितांत बाळूक जेजूच्या बेसांवांत ताणें जोडलेलीं बेसांवां खंयची म्हणून आनी कशें ताचें जिवीत रुपांतर जालें म्हणून ते सांगताले. आनी त्या वेळार तांकां आर्ग्यू करूंक थंयसर कांयच नातलें. पळया, शिकवणे विशयंत, तत्वा विशयंत, आमच्या प्रॅक्टिसा विशयंत आमी आर्ग्यू करूंक पुरो, पूण जिवीत रुपांतर जाल्ले विशयंत, जिवीत बदलल्ले विशयंत आमकां आर्ग्यू करूंक जायना. कित्याक आमकां तें जिवीत थंयसर पळोवंक मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, पापा पॉल सोवो ताणें एक फावटी म्हणलें आसा, मॉडर्न मॅन लिसन्स मोर विलिंगली टू विटनेसेस दॅन टू टीचर्स. आधुनीक मनीस शर्माव आयकोंक तयार ना, आधुनीक मनीस ऑडियो आयकोंक तयार ना, बदलाक ताका जाय व्हिडिओ, म्हळ्यार जिवंत साक्ष आज मनशाक पळोवंक जाय. आतां हो वांजेल कसो आखेर जाता पळया. जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात, त्यो सक्कड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटी ती पुस्तकां आटापूंक संवसारच पावसो ना. Were every one of them to be written, the world itself could not contain the books. भाऊन आनी भयणीनो, जेजूची वा जेजूचो मिस्तेर कितलो अगाध, कितलो ग्रेस्त म्हणून हांगासर जुवांव आमकां उगडापें करता. ताची दया, ताची जाणवाई, ताची आजपां, ताचो मोग, ताची महिमा खंयच्याच बुकान बरोवन घालूंक जायना. तितली ग्रेस्त आनी तितलो अगाध. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार केवळ क्रिस्ता विशयेंत शिकचें न्ही, क्रिस्ता विशयेंत शिकचें न्ही, जेजू विशयेंत इन्फॉर्मेशन काडूचें न्ही, बदलाक जेजू सांगता एक संबंध बांदून हाडचो. इट इज एंटरिंग इन टू रिलेशनशीप विथ द लिव्हिंग क्रायस्ट. जायत्या जाणांक जेजू विशयेंत आज जायती जाणवाय आसा, पूण तांकां जेजू थंय व्यक्तिगत पर्सनल रिलेशनशिपा सागी. पळया, सांता भक्तांनी जेजू थंय आसो आपणाचो संबंध गूण केलो आनी तांकां जेजू थंय त्या साळवळेन वाडोवंक साध्य जालें. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, मागणें बारीच गरजेचें. मागण्या विणे भावार्थ केवळ जाणवाई जावंक पावता, इन्फॉर्मेशन जावंक पावता, बट मागण्या सोबें जेजू थंय आमचो संबंध व्यक्तिगत जाता. थ्रू प्रेयर क्रायस्ट बिकम्स लिव्हिंग एंड पर्सनल. ह्या पेंतेकोस्ताक आमी तयारी करतना एक दीस मात्र उरलो. जेजू विशयेंत केवळ आमी हुगडीक उसारूंक न्ही, बगार जेजू थंय आमी एक जावंक, जेजू थंय तो संबंध बांदून हाडूंक आमकां आपयला. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांतलें एक प्रमुख सेंटेन्स आसा, म्हजो पाटलाव कर.
नाही तुकाच हेरां सांगता कंपेर कर, नाही हेरां सांगता कॉम्पीट कर, नाही हेरांक कंट्रोल कर, बदलाक तूं म्हजो पाटलाव कर. हें जावन आसा एका नेज शिसाचें काम आनी जबाबदारी. ही आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय असो आदार आता कीर्तनद्वारे आमी मागून घेवया. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव.
तुझ्या आणि तुझे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भवन निबडिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर मायकल क्रिस्टियन, सिस्टर मेरी नवोमी दोगांय खर्मिलीत, फ्लेवी लोबो वालेन्शिया मंगळूर टाउन, लियोरा रेमंड नोरोन्ना बायलूर मुर्डेश्वर टाउन, ब्लांच फर्नांडिस काजुबाग कारवार टाउन, क्लिटस डिसोजा मीरा रोड मुंबई टाउन, वॉल्टर डिसोजा मीरा रोड मुंबई टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच आल्बर्ट आनी फेल्सी फर्नांडीस फेरार मंगळूर टाउन, थॉमस आनी निर्मला नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई टाउन, मेरिट आनी ब्रिटनी US टाउन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगाता देवदीन पॉल टेल्लिस कंपन कणजार हांकां सर्वीस पूर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.